बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टनो तुमका सुमेस्तांक कर्मेलित याजकांचे नावे मोगसो प्रणाम. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत. आज सद्याकाळसो 20वो आयतार वर्स 3. या संदर्भी आम्ही आईच्या पहिल्या वाचपाचेर प्रमुख जाऊन नियाळ करूया आणि हाका पूरक जाऊन दुसरे वाचप तशेंच वांजेली समजूंक प्रयत्न करूया. जेरेमाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वाचप अध्याय 30 आणि 8 वळी 4 तावन 6 8 तावन 10 पर्यंत. फुडाऱ्यांनी रायाक म्हळे या मनशाक जीवशी मारूंक जाय, कित्याक तो या शहरांत उरलेल्या सैनिकांक आणि सगळ्या लोकांक ही उतरां सांगून ताचे धैर्य सुकयता. पोरजेचें बरेंपण ताका नाका, तांचो नाश जाय. जेदेकिया रायान म्हळें, पळया तो तुमच्या हातांत आसा, कित्याक रायान तुमचे विरोध कांयच करूंक जायना. तेन्ना तांणी जेरेमायाक धरलो आनी रायाच्या पुता मल्कियाचे बांयंत ताका दर्यांनी देंवयलो. ही बांय पाऱ्या घराच्या आंगणान आसली. बांयंत उदक नातले, चिकोल मात्र आसलो. जेरेमाया चिखलांत रमलो आनी एबेद मालेकान रावळेरांतलो भायर येवन रायाक सांगलें, म्हज्या धन्या, या मनशांनी जेरेमाया प्रवाद्याक खरेंच वायट केलें. तांणी ताका बांयंत उडयलो. तो थंय भुकेन मरतलो, कित्याक शहरांत आनीक खाण ना. तेन्ना रायान कुशीत एबेद मालेकाक आज्ञा दिली, हांगाच्या तेगा मनशांक तुजे सवय व्हर आनी जेरेमाया मरचे आदीं ताका बांयंतलो वयर काड. देवाचे उतर हे देवाचे उपकार. बहुनी पडिनो थोड्या वर्सां आदीं एका कॉलेज विद्यार्थीन म्हजे लागी येवन ताची काणी विवरून सांगली. प्रत्येक जावन कशें तिच्या फ्रेंड्सां तावन तिका तिरस्कार अनुभव करूंक मेळ्ळो म्हणून. तिचे फ्रेंड्स एग्जामांत कॉपी करूंक प्लॅन करताले आनी ही स्त्री, ही चली तांच्या मेळींत मेळोवंक तिने नेगार केलें. ह्या संदर्भी तिका सकडांनी गांधी म्हणा पयलें, सांत म्हणा पयलें. पूण ती म्हणाली, फादर, म्हाका त्या वेळार हांव सगळ्या संवसारांत एकलींच आसा म्हूण म्हाका बगलें. म्हळ्यार सकडांनी म्हाका सांडलो हांव एकसुरी अशें म्हाका बगलें. पूण तें एकसूरपण अनुभव करचें कितल्याकी बरें म्हूण म्हाका बगलें. तो त्याग, ती नालिसाई अनुभव करचें एग्जामान कॉपी करच्या की बरें म्हूण म्हाका समजलें म्हणाली ती. पळोवन निबडिनो, तुमकांय असलोच अनुभव जाला गी? प्रत्येक जावन स्वता खातीर, न्याया खातीर, नीती खातीर, पवित्र पुस्तकाच्या मौल्या खातीर तुमी साक्ष जाल्ल्या वेळार तुमी एकलेच आसुल्लो अनुभव तुमकां जाला गी? तुमच्या भावार्था खातीर तुमची नकलां केल्ली, तुमच्या प्रामाणीकपणा खातीर तुमकां तिरस्कार अनुभव केल्लो, वा तुमी सतनितीची वाट जियेल्ल्या खातीर तुमी अशें हेरांत हांवन तिरस्काराक वळख जाल्ले? तर अनुभव जाला जाल्यार तुमी एकसुरी न्ही,
तुमचे संगता प्रवादी जेरेमाया आसा. त्यांचा मी आईच्या पहिल्या वाचपांत ऐकल्लो विषय. जेरेमाया प्रवादी एक लोकामोगाळ प्रवादी न्ही. कित्याक तो सत उलयतालो. सत उलयल्लो मनीस लोकामोगाळ जायना. कसले सत उलयलो? लोकान जिणी बदलूंची गरज आसली. कित्या म्हळ्यार तांचेर देवाचो क्रोध पेटचो आसलो. कित्याक तितलें वायट तांचे थंय आसलें. जर ती जिणी बदली नंतर कडी जावन ती शिक्षा अनुभव करच्यार आसली. आनी असल्या संदर्भार तो सत उलयता, लोकांक जिणी बदलूंक उलो दिता. ताचें उतर आयकूनच्या बदलाक लोक कितें म्हणटा की म्हळ्यार हो एंटी नॅशनल, अनपेट्रिऑटिक, तो देशविरोध उलयता, देशाच्या अधिकारी विरोध उलयता, देशाच्या सैनिकांक अस्कत करता, तो लोकांक डिस्करेज करता. आता जाल्यार असली परिस्थिती आमच्या देशांत आसा. जर तूं अधिकारी विरोध उलयताय वा सरकाराच्या खंयच्या एका पॉलिसी विरोध उलयताय आनी तेन्ना तूं एंटी नॅशनल जाताय, तूं अनपेट्रिऑटिक जाताय, तूं देशविरोध उलयताय, तूं सैनिकांची नकलां करताय, तूं न्याय वेवस्थे विरोध उलयताय, अशें बिल्लू लावन शिक्षा दितात. आता ताणें कितें केलें? ताका एका पोट्टू बांयत उडयलें. बांयत उदक नातलें, चिकोल मात्र आसलो मोड्डी. जस्ट इमॅजिन करा, जेरेमायाक त्या बांयत उडयल्ल्या वेळार कोणूच आदार ना, बांयत वारें ना, बांयत उजवाड ना, आनी चिकोल आसा म्हणटना तो कितें जाता? सकयल सकयल मोड्डेंत बुडते आसा. एका रितीन बरोवचोच ना. ताका थंयसर मोरोंक सोडला. आता असल्या संदर्भार देव कितें करता पळया. देव एबेद मालेक हाचे मुखांतर, तो एकलो इथिओपियन ऑफिशियल, देव ताका राखता. हाचे तावन आमी कितें शिकचें? केन्ना आमी सता खातीर, बायबलाच्या मौल्ल्यां खातीर रावता वा साक्ष जाता तेन्ना आमकां सकट सांटीत. पूण देव आमकां केदींकच फोंडान सोडिना. तो आमकां वयर उबारता. दुसरे कोणी आमच्या आदाराक येना तरी देव खंडीत जावन आमच्या आदाराक येता. पवित्र पुस्तकाच्या सता खातीर, न्याय नीती खातीर, क्रिस्ती मौल्ल्यां खातीर आमी साक्ष जावच्यान खंडीत जावन आमकां बेसांव आसा. हें सत आमी मानून घेवचें. आयच्या वांजेलांत जेजूची उतरां बारीच कन्फ्यूज करतात. तो कितें म्हणटा? हांव संवसाराक उजो लावंक आयलां. उजो लावंक आयला मात्र न्ही, आनी तो आतांच पेटलेलो म्हाका जाय. पळया, आतांच उजो पेटलेलो जेजूक जाय की. आता हो उजो कसलो? हो उजो नाश करचो न्ही, भस्म करचो न्ही, बदलाक हो उजो जावन आसा पवित्र करचो, नितळ करचो, उर्बेन भरचो. पळया, हो उजो कितें करता की म्हळ्यार जे कितें असत आसा, जे कितें अन्यायाचें आसा, जे कितें बस्ट आसा तें हुलपावन नितळ करता. हो उजो आमकां उजवाड आनी ऊब दिता, वॉर्मथ एंड लायट. पूण तो उजो कितें करता? डिवायडी करता, वांटेय करता. जेजूच्या मौल्ल्यां खातीर कोण उबो रावता पळया, कोण साक्ष जाता पळया, तो हेरां तावन विंगड जाता. तेंच जेजू आज हांगसर आमकां ह्या वांजेलांत सांगता. कित्या खातीर म्हळ्यार जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार एक स्टँड घेवचें. कसलें स्टँड? असत नेगारून वा फोटी नेगारून
प्रामाणिकपण मानून घेवचे. फॉर ऑनेस्टी ओवर लायस. आमच्या जिवितांत जायते पोटी आमी कॉम्प्रोमाइज करता. कॉम्प्रोमाइज करच्या बदलाक प्युरिटी, नितळाय, निस्कळपण. आमच्या जिवितांत आमी हेरांचेर रागार जाता, तांकां बूट शिकोवंक प्रयत्न करता, रिवेंज घेता, पूण त्या बदलाक आमी बक्षणेचे जाता. आमच्या भावार्थांत आमी शेळिल्ले आसा, पूण त्या शेळेपणा बदलाक आमी क्रियाळ आनी जिवाळ भावार्थान भरता. आनी हे सकडांकी खुशी जायना. सकडी हे मानून घेनात. त्या देखून जेजूचो तो नितळ करचो उजो आमकां जाय आनी त्या उज्यांत आमी भस्म जायना, बदलाक आमी नितळ जाता आनी प्युरिफाय जाता. भोवन निबडिनो, आयचे दुसरें वाचप हेब्रेव घरांक बरयल्ल्या पत्रांतले. आनी थंयसर तो बरयणार एक अपुरबायेचें उतर सांगता पळया. आमकां रेवोड गेल्ल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धावोंक धरलेली वाट तिरसणेन धावया. आमकां रेवोड गेल्ल्या पातकांतावन सुटोवन आमी धावोंक धरलेली वाट तिरसणेन धावया. Let us run with perseverance the race set before us, keeping our eyes fixed on Jesus. जेजूचेर आमचे दोळे आमी कोंसोवया. भोवन निबडिनो, क्रिस्ती जिवीत आसा पळया, एक मॅरेथॉन, एक धांवणी. आनी ह्या धांवणेंत आमी एक सुरे धांवना, बदलाक कुपान वेडो घाल्ले बरी भावार्थ्यांचे साक्षी आमचे भोंवतणी वेडो घालून आसात. देर इज ए क्लाउड ऑफ विटनेसेस. कोण ते? सांत, मार्तीर, आमच्या भावार्थाचे पुर्वज. आनी ते कितें करतात? आमची ही भावार्थाची धांवणी धांवतना ते आमकां एनकरेज करतात. पळया, क्रिकेट स्टेडियमांत क्रिकेट खेळटना कोण त्या पार्टीचो आसा पळय, तो कितें करता? त्या पार्टीक, त्या टिमाक एनकरेज करता, बोब मारता, शिलने मारता. आनी तशेंच हांगासर हो बरयणार म्हणटा की आमकांय आमच्या भावार्थांत अशें आमचे सांत भक्तो आमकां मुखार वचूंक आधार दितात, उत्तेजन दितात. आनी हांतलो एकलो जावन आसा मॅक्सिमिलियन कोल्बे. पोरच्या ब्रेस्तारा दीस ताचें फेस्त आसलें. तो प्रिझन मिनिस्ट्री इंडियाचो पात्रोन सांत. आनी आज मंगळूर दियेसींत हरिएका फिरगजेंत हो प्रिझन मिनिस्ट्री आयतार आचरण करतात. आनी ताका कितें जालें? तो पोलंडांत एकलो फ्रांसिस्कन याजक जावन आसलो आनी ताका ऑस्विच म्हणल्यार एका कॉन्सन्ट्रेशन कॅम्पान उडयतात. आनी थंयसर जायते प्रिझनर्स आसले. आनी हाचे नंबर कितले जाणां तुमी? 16,670. ताचे म्हळ्यार हाच्या पयले आनी ताचे उपरांत कितले जाण आसले देवाकच गोत्तू. पूण थंयसर कितें जाता? जैलांत एकलो कैदी सुकोवन धांवता आनी एकलो सुकोवन गेल्ल्या जाग्यार 10 जाणांनी मोरजे म्हणून अधिकारी सांगतात. आनी तांतल्या 10 जाणां पैकी एकलो रडटा ताणें मोरजे म्हणटाना, कित्याक ताच्या घरा बायल आसली, भुरगीं आसली. आनी तेन्ना हो मॅक्सिमिलियन कोल्बे म्हणटा, तूं रडनाका, तुज्या जाग्यार हांव मरता. आनी मॅक्सिमिलियन कोल्बेक धरलें आनी एका काळोखाच्या गुंडयेन उडयलें. थंयसर तो 2 हप्ते जाल्यार मरोंक नातलो. कांयच खाण पिवन थंयसर नातलें. आनी उपरांत आखरेक ताका एक विकाचें इंजेक्शन दिवन ताका जिवेशी मारलो. पळया कशें हो मॅक्सिमिलियन कोल्बे थंयसर आशिल्ल्या जैलाच्या त्या व्यक्तींक बरोवसो हाडटा. कशें तांचे ते कश्ट सोंसणीकायेन सोसूंक तो तांकां प्रेरण जाता. तिरासन आमकां गरजेची आसा. आनी हेरांनी आमकां नकलां केल्ल्या वेळार, हेरांनी आमकां बिल्लो दिवन आपयल्ल्या वेळार आमी आमची दिश्ट जेजूचेर कोंसोवन मुखार वचूंक जाय. मुखार वचूंक जाय. तरणाट्यानो, केन्ना तुमी तुमच्या इश्टांच्या प्रेशराक बाग्गनातल्या वेळार, ड्रग्सा विशीं जावं दी, पोर्नोग्राफी विशीं जावं दी,
खोबरो करचे विशयन जावं दी वा डिसऑनेस्टी विशयन जावं दी, केदना तुम्ही तुमच्या इश्टांच्या फ्रेंड्साच्या प्रेशराक बागनान पळया, तेदना तुम्ही जेरेमाया भाशेन अनुभव करतलात. पूण उडास्तवरा जेजूचो उजो तो तुमचे थंय सदांच जळतो आसो. तुम्ही कुटुंबादारां केदना क्रिस्ती मौल्यांक तुमच्या जिवितांत तुम्ही प्रमुख जागो दितात. प्रत्येक जावन तुमच्या कुटुंबा जिवितांत प्रामाणिकपणाक प्रत्येक जावन कामाच्या जाग्यार, तशेंच कुटुंबा खाजरी जिवितांत विश्वासीपणाक तुम्ही प्रामुख्यता दितात. तेन्ना तुमकांय नकलां अनुभव करूंक मेळटले. पूण उडास्तवरा जेजू तुमचे सांगाता आसा. संसार स्वताच्या बदलाक सुख विंचता, धैर्याच्या बदलाक कॉम्प्रोमाइज विंचता. आनी असल्या संदर्भार आमी जेरेमाया भाशेन एक सुरे म्हूण बगूंक पडो. पूण उडास्तवऱ्या आमी तिरसाणेन आमची धांवंक आसा. जेजूर आमची दिश्ट कंसयलेली आसा. जेरेमायाक पोट्टू बांयत उडयलें. जेजून ताचो कुरीस वोवयजे पडलो आनी मॅक्सिमिलियन कॉल्बेक विकाळ इंजेक्शन दिवन जिवेशी मारले. पूण जेरेमायाची काणी दुकान आखेर जावना, ताका वयर उबारलो. जेजूकी तिसऱ्या दिसा महिमेन घेतलो आनी मॅक्सिमिलियन कॉल्बे मेलो जाल्यारय तो बरवशाक साक्षी जालो. आनी आज जेजू म्हाका आनी तुका त्या उजवाडाचे, त्या उज्याचे साक्षी जावंक आपयता. खंयसर काळोख आसा थंयसर बरवशाचो एक उजवाड पेटोवंक तो आपयता. आमच्या कुटुंबान प्रत्येक जावन एकमेकाक बोगसूचे मुखांतर, आमच्या इस्कॉलांनी कॉलेजींनी स्वताक साक्ष जावचे मुखान, आमच्या कामाच्या जाग्यार आमी प्रामाणिकपण उखलून धरचे खातीर आनी आमच्या समाजेंत अस्कत्यांक आदार जावचे मुखान आमकां तिरस्कार अनुभव करूंक मेळ्ळ्यारय आमी भिवूंचे नाका. कित्याक हेब्रेवकारांक बरयलेलें पत्र म्हणटा, आमकां आमचे सांत भक्त आदार आसात आनी ते आमकां उत्तेजन दिते आसात. मात्र न्ही, जेजूचो आमचे सांगाता धांवते आसा. तर आमच्या भावार्थांत आमी तिरसणेन धांवया. सांत भक्ताचो आदार आमकां मेळो. जेजू ताच्या महिमेंत आमकां भागीदारां करूं. आयच्या किर्तनाचो श्लोक आसा, सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. खंडीत जावन आमकां कश्ट संकश्ट मेळटले, पूण जेजू आमकां केदेंकच एक सुरो सोडिना. तो आमकां सदांच लागीं आसा. आनी ह्याच भावार्थान किर्तनगराचे हे मागणे आमचे करून आतां भक्तीपणान ते मागया. श्लोक. सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. आशेवन सर्वेस्पराची वाट हांव पळयतालो. ताणें म्हजेर बागवून दिश्ट घाली, म्हज्या उल्याक कान दिले. सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. ताणें म्हाका उबिराच्या आनी चिखलाच्या कोंडांतलो वयर काडलो आनी कडपार म्हाका दवन म्हजे पांय हालनाशे दृढ केले. सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. एक नवें गीत ताणें म्हज्या तोंडान घालां. आमच्या देवाचें किर्तन तें. हें पळोवन जायतो लोक भियान कामतलो आनी सर्वेस्पराचो विश्वास दवरतलो. सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. हांव एक गरीब आनी निराधारी, पूण सर्वेस्पराक म्हजो हुस्को आसा. तुंच सर्वेस्परा म्हजो आदार, म्हजो तारोक तुर्त कर, गळाय करिनाका. सर्वेस्परा म्हजे कुमकेक येवंक तुर्त कर. मैम बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भावन आनी भयणीनो, आज जे कोण जल्म दिवस आचरण करतात
तंग स्वामी मोगान उडास कटाव प्रत्येक जाऊन सिसिलिया डिसोजा सेक्युलर कर्मिरीत बेंदूर मंगळूर तावन जॉसेपिंटो ओमजूर फरंगीपेटे तावन मलिव बरेटो सस्तान मंगळूर तावन ट्रेवन डिसोजा कटपाडी उडुपी तावन ब्रदर एमिली सामिया कर्मिरीत सिस्टर हेलेन डिसोजा FSM जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता देवाचे आशीर्वादा तुमचेर आम्ही मागता. त्या सांगता रेनेर आणि रोनिटा पिंटो केअरपुरम बेंगलोर तावन काजर सुदी संभ्रमतात. शाबासकी तुमका तुमचे कुटुंबा जिबेत नंदन जाऊं दे म्हणून आमचे मागणे. त्या भायर देवदेन रिचर्ड पिंटो अशोकनगर मंगळूर वीना पेस बिकर्नकट्टे मंगळूर देवदेन जाल्ले हांकां सर्वीस पर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया मोग आसूं.